एजिकियल 9 शिक्षा। मागीर तो म्हाका आयकूं येता तशें व्हडल्यान आरोडलो, शाराचो नाश करप्यांनू येयात, फुडें एक एकलो आपआपलें नाश करपाचें हातयार घेवन येयात। रोखडोच उत्तरेच्या वयल्या दारवट्यांतावन 6 दादले दिश्टी पडले, एक एकल्याच्या हातान नाश करपाचें हातयार आसलें। तांचे मदें सोणी वस्त्रां न्हेसलोलो एकलो आसलो, ताच्या पट्ट्याक शायेची एक बाटली लायिल्ली आसली। ते भितर सरले आनी कांशाचे वेदी मुखार थांबले। पाकटे आसलोल्या केरुबींचेर आसली थंय थावन इस्रायेलाच्या देवाची मोहिमा वयर सरली आनी देव मंदिराच्या उमऱ्या वाटेन गेली। सोणी वस्त्रां न्हेसलोलो आनी पट्ट्याक शायेची बाटली लावन आसलो, त्या बरोवप्याक ताणें आपयलो आनी सर्वेस्परान ताका म्हळें, सगलें शार भोंवन काड, आख्ख्या जेरुसालेमांतल्यान वच आनी थंय चलतात त्या सगल्या कांटाल्याच्या कर्तुबां पासत दूख करतात आनी विलापतात, तांच्या कपलार एक कुरू काड। हेरांक अशें सांगतालो तो हांवें आयकलें, ताचे फाटल्यान सगलें शार भोंवन काडात आनी मारात, कोणाकूच दया दाखोवं नाकात, कोणाचेच चुरचुरे धरूं नाकात। म्हाताऱ्यांक, तोरण्या दादल्यांक, चेडवांक, धाकटुल्या भुरग्यांक, बायलांक मारून उडयात, सगल्यांचो नाश करात। पूण कपलार कुरू आसलोल्या कोणाकूच हात लावं नाकात। म्हज्या मंदिरांत थावन सुरू करात। म्हणटच देव मंदिरांत आसले त्या म्हाताऱ्याक तांणी पयले मारले। ताणें तांकां म्हळें, देव मंदीर भोश्टावन उडयात, आंगणां मारलोल्यांच्या मोड्यांनी भरात, चलात। म्हणटच ते भायर सरले आनी शारांतल्या जिवेशी लोकांक मारूंक गेले। ते तांकां मारून उडयताले तेन्ना म्हाका एकलोच सोडलो। हांव साश्टांगी पडलो आनी रडून हांवें म्हळें, हाय सैबा, सर्वेस्परा देवा, जेरुसलेमाचेर तुजो क्रोध वारोयताय तसो इस्रायेलाची उरल्यांत त्या सगल्यांचो तूं नाश करूंक वेताय। ताणें म्हळें, इस्रायेलाच्या घोराण्यांचो आनी जुदाचो गुन्यांव इस्पा भायर वोड जाला, सगळो देश विखरायल्ल्या रोगतांत बुडला। आख्खें शार नुस्तेपणान भरलां, कित्याक तीं अशें म्हणटात। सर्वेस्परान आमचो देश सोडून दिलो, सर्वेस्पराक कांय दिश्टी पडना। तशें तर हांवूय तांकां दया दाखोवचोच ना, तांचे चुरचुरे धरचो ना। तांणी केलां ताचे पासत हांव तांकां फारीक करतलो। तेन्ना सोणी वस्त्रां न्हेसलोलो आनी शायेची बाटली पट्ट्याक लावन गेल्लो तो दादलो परत आयलो आनी आपणें कितें केलां तें ताणें सांगलें, तुजो हुकूम हांवें पाळ्ळो। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।